केल्लो. पयलीं म्हणजे हांव काँग्रेसचो निशेध करता, इतर पार्टीचो निशेध करता. तांणी हो DPR केन्ना केल्लो तो पळया त्या बैठकीत. हो DPR जो जाला तो काँग्रेसीच्या राज्यांत सेंट्रलाक जेन्ना काँग्रेस आशिल्ली तेन्ना हो DPR. आनी जेन्ना ह्यो गोश्टी त्या वेळार जाल्या, आतां हे बोवाळ कितें जाता, त्या वेळार तांचे मुख्यमंत्री आशिल्ले, त्या वेळार तांचो प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले, तांकां एकट्याकूय खबर नाशिल्लें तेन्ना हे बोवाळ घालपा जाय म्हणून. आनी तेन्ना ह्यो गोश्टी DPR करतना तांकां तें लक्षांत येवना. DPR कोणी तुका कोंकणी कळटा, तूं वाचता काय ना, तूं ठरय कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. DPR करता आसतना हें लक्षांत हाडपा जाय आशिल्लें. हें DPR सगळें हें जातकीर हांव जेन्ना रेल्वे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना सुद्दां ह्यो गोश्टी तेदो आशिल्ल्यो. खंयच्या वर्सा DPR जाल्लो? DPR म्हजी म्हायती प्रमाण 2008-9 म्हजी म्हायती आसा तेजे प्रमाण. ताजे पयलीं केन्ना जालो तो पळयात. तुम्ही मिनिस्टर आसले सर तेन्ना? हय, आनी ताजे पयलीं कोंकण रेल्वे ह्याच लोकांनी ओपोज केल्लो. आज हेच लोक कोंकण रेल्वेक बसून हांगा वता, खंय वता, मुंबय.